Chief Minister Pramod Sawant says his government is serious about Mahaday issue and have kept it in mind even during COVID-19 lockdown period. Bandh breaches fixed. Around 100 Shara farmers ready to cultivate their Khazan lands. Ponda Forest Office files offences against hill and tree cutting at Betoda and Kavre, seizes 3 JCB machines, 1 truck. To mitigate losses, Transport Minister proposes to take over private buses, also to hold all fees, licenses, etc. in ABNs for next couple of months. Hello everyone, I am Leena and now the news in detail. India reported big jump in coronavirus cases for 5th day in row, around 6,000 COVID-19 cases within 24 hours, taking total tally to 1.46 lakhs. The active cases have crossed the 80,000 mark and more than 60,000 have recovered. In Goa, 3 patients have recovered, which bring tally of active cases down to 47. Here's more. India reported big jump in coronavirus cases for the 5th day in row. India reported around 6,000 COVID-19 cases within 24 hours, taking total tally to 1.46 lakhs. The active cases has crossed 80,000 mark and more than 60,000 have recovered, while 3 patients in Goa have recovered, which bring tally of active cases down to 47. India has reported 1,46,371 COVID-19 positive cases till date, and the active cases have crossed 80,000 mark. 4,167 deaths are reported and 60,491 patients have recovered. Maharashtra is leading with 52,667 cases, followed by Gujarat 14,460, Tamil Nadu 70,082 and Delhi 14,053 cases. More than 1 lakh COVID-19 cases were reported worldwide in single day. The COVID-19 cases have crossed 56 lakh mark, 3.48 lakh deaths are reported and more than 23.88 lakhs have recovered. Bureau Report, Goa 365. Government is serious on Mahaday issue. Mahaday issue is being handled even during the time of COVID-19, says Chief Minister Pramod Sawant. म्हादयच्या विचाराचेर आमी सिरियस आसा. जरी बऱ्याच जाणांक दिसलें की कोवीड फायट चालू आसली पूण म्हादयचो विसर हो म्हाका पडूंक ना. आय एम इन टच वीथ माय एजी एंड ऑल द लिगल टीम. हाजेर वेवस्थीत रित्या ऑब्जेक्शन दिवपाक जाय, कितें करपाक जाय पयलीं ह्यो सगळ्यो गजाली गोंय सरकारान केल्या आनी आमी तितलेच सिरियस आसात त्या विशयाचेर. जरी तेंच्यांनी दिले आसत जाल्यार त्या विशयाचेर कितें करपाक जाय. वी आर इन टच वीथ द सेंट्रल. Farmers of Shara are all set to cultivate their paddy fields thanks to the repair of the breaches in the Bandh. They managed to repair 3 breaches with the help of the authorities. Around 100 farmers cultivate these fields. The bridges of Bandhs and sluice gates are a constant headache of farmers all over the state. Whenever there is a breach in a bandh, saline water enters the paddy fields, thus rendering them uncultivable. The cost of repairing the bridges is prohibitive. Hence, many fields lie fallow. फुडल्या 4-5 दिसा भितर थंयची जी मानस पळय आसा ती बी बांदतले ते आनी त्या मुळे हो उदक जो येवपाचो पळय भितर हे आसा दोनूय खाजन. त्याच प्रमाणे हेवटेन कातर खाजन पळय आसा थंय बी तशेंच करताले. दारां काडप आनी ती बी मानस पिड्ड्यार जाल्ली. दारां काडप आनी भितर उदक घेवप अशें चलता हे नुस्तें खावपाचें नुस्त्याचो धंदो करपा खातीर. ते बी आतां एक 4-5 दिसां भितर ती मानस घालतले आनी त्यामुळे तात्पुरतो तरी हो प्रश्न पळय आसा तो सुट्टलो. हेवटेन कातर खाजनचो बांद तर एकदम बेस्ट आहा. थंय 60-70 शेतकरी आसा. आतां शेतकऱ्यांनी फुडें सरूंक जाय. आतां COVID-19 आमकां कळून आयला की जेवण हें सामकें इम्पॉर्टंट आनी प्रत्येकान आपल्या गांवानूच वेवसाय कितें तरी करून पोट भरूंक जाय. आनी त्यामुळे सगळें हांव एक आव्हान करता की हें सगळें जरी केलें आतां 8 कोटी खर्चून त्या कावा काजनाचो बांदूय बांदपाचो आसा. एक ह्या फुडल्या 1-2 वर्सांक तो जातलो. सरकार इतले पयशे खर्च करता पण शेतकरी आपली जबाबदारी कितें करिना. शेतकऱ्यांनी बांद बांदपाक जाय सारकें. कारण बांद बांदप, बांदाचें रिपेर करप, बांदाचें मेंटेनन्स करप ही सगळी जबाबदारी त्या शेतकऱ्यांची ज्यांची थंय शेतां आसा पळय तांणी ती टेनन्स कमिटी करूंक जाय. ताजे मार्फत हें सगळें मॅनेज करपा जाय. दुसऱ्यांक हें दिवप कांय उपयोग ना. दुसऱ्याचो कांय गुन्हा ना, आमदाराचो गुन्हा ना, बाकीच्या लोकांचो गुन्हा ना, पंचायतीचो गुन्हा ना हातूंत.
उरनो कोणाचो आता शेतकऱ्याचो, कारण जबाबदारी तांची, ते आपली जबाबदारी सारखी करिना म्हणून हे असे प्रसंग येता. आता ताणें आपली शेतां पळय ती कसपाक जाय, शेतां ताणें हें करपाक जाय, शेतांचो उपयोग करपाक जाय, थंय पिकोवंक जाय, भात पिकोवंक जाय, भाजी पिकोवंक जाय आनी बांदाचे मेंटेनन्स करूंक जाय, पावणी सारकी करपाक जाय, स्लुईस गेट आसा ती सारकी पळोवंक जाय. जर ताणें हें सगळें केलें जाल्यार तें कितें आमी जें करता पळय ताजो फायदो मेळटलो. आनी हें मेन रिजन हें आहा बुडलां पळय बुडलां जाल्यार कांयच सोल्युशन ना. दुसऱ्या वटेन ती मानस आसता ते वटेन, ती मानसूय तुका जे कोण मानशेकार आसता पळय ते मातशे त्रास केल्या उपरांत ती डॅमेज जाली जाल्यार ते वटेन उदक येता, ते वटेन उदक जाता. तुमी आतां कितें म्हणटा की हें केल्या उपरांत करतले अशें दिसता तुमकां शेतकार? करूंक जाय तेणी, म्हाका दिसता आमी तांकां फोर्स करूंक शकता. आतां हांव म्हाका जर दिसता हांवें हें घेतलां पळय, हांव तांकां फूल कॉन्फिडन्स दिवंक शकता तुमी रोवचें. आनी कितें आहा जाल्यार गव्हर्मेंटा कडसून घेवन आमी जे रानटी कोण हे येता तांकां ते वटेन कंपाउंड घालून ते सुद्दां आमी हें करपाची म्हाजी तयारी आसा. शेतकारांक आतां कितें तांकां म्हणजे मेळटलो अशें काम बी रेवेन्यू कितें मेळटलो शेतकारांनी केलें शेत रोयत जाल्यार तितून थोडें इनकम ना, लाखांनी इनकम आहा ताका. एक म्हाजें जर सांगलें जाल्यार हांव एक शेतकार आहा तितून, म्हाका एकट्या मनशाक म्हाका दिसता तशें इनकम इनकम 20-25 हजार इनकम म्हाका बेश्टें येवंक शकता. म्हाका जेवण दवरून जें भात हांव विकता पळय ते म्हाका एकट्याक कितली इनकम येवंक शकता जाल्यार तूं 200-300 शेतकाराची कितली इनकम ते तुका कॅल्क्युलेट केल्यार तुका कळटलें. ओके, थँक्यू. Our reporter Mahesh Goekar from Shorround. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Neighboring states are welcoming NRIs, but ruling MLAs are not bothered about bringing back Goans who are stranded abroad. Airlift stranded Goans without putting any economic pressure on them, Goa Forward Congress and Seafarers Association demanded in their meeting with the Chief Secretary on Tuesday. Goa Forward Chief Vijay Sardesai, MLAs Vinod Palekar, Jay Salgaonkar, Congress MLA Alex Reginald, members of Seafarers Association met Chief Secretary and gave him a memorandum. They demanded that outsiders not be allowed into the state without testing and no difference should be made with regard to paid quarantine. Give white paper on quarantine process and start Vande Bharat airlift mission for the seafarers stranded abroad, they said. Please do not discriminate. Let our brothers come back because they need to go back again. The more delay it takes for the ships to come, the more delay for them to come home, they will lose their jobs. And Goa government have not have a capacity to give everybody job. Plus the people from the Gulf, they are also losing their jobs. They are not rich people. They are lost their companies will never pay this quarantine money and they don't have money for 2 months. They are pleading. Not even one flight, Vande Bharat mission have not landed to Goa yet. Where is your Vande Bharat mission flight? In Kuwait itself we have 85,000 Goans. All over Gulf, UAE have 1.5 lakhs in Goans. And I know from my capacity, from ours, we have got individually one person to Kerala, to Bombay. Even this government have not bought even one flight to Goa. And I would like to ask our MLAs who are there from Salsette especially, to me, Galfa का है ते लोगा, Kuwait आहे ते लोगा, Dubai सो गोया हाडपाक तुम्ही अजून फ्लाइटाक कित्याक डिमांड केला ना? So you see Kerala per day 15 flights. I mean per week 15 flights. Kerala, Gujarat, Kerala, Delhi, Kerala, all are coming to Kerala. Why? Their government is welcoming the NRIs because even yesterday the statement made by Kerala Chief Minister, we welcome our NRIs because they are the backbone of our economy. So today we have been almost asking, so please government, even 7 days is good, but still do not discriminate. If people from Maharashtra, Gujarat, Tamil Nadu, from hot zone, they can pay 2,000 and come home when they were not quarantined. Our brothers or the seafarers who have been 60 days on board, tested, COVID, everything is there. They are free, they are clean. Plus 800 who are here, they are the example. They have been negative, still they are struggling to come home. So this is not fair. So we ask the government, please reconsider. Let our seafarers also, the guys who are coming from the Gulf countries also, have the same procedure, do the COVID test and go home for home quarantine. आमचे डिमांड आसा
की एक म्हणल्यार डू अवे विथ द डिस्क्रिमिनेशन. हें जें डिस्क्रिमिनेशन आहा तें काडून उडयात, सगळ्यांक इक्वेलिटी दियात. जे नॉन गोवन्स येतात तांकां टेस्टींग कंपल्सरी करातूच. तांकां तुमी कशें घेतात तशें भितर तांचे एक हें दिता, एफिडेवीट दिता आनी ताचेर तुमी तांकां भितर घेता. सो गोवा स्पेसिफीक SOP म्हणटा तो जावपाक जाय. गोंयकारांचो जर सरकार हो जाल्यार गोवा स्पेसिफीक SOP जावंकूच जाय. Congress MLA Alex Reginald explained the situation faced by the seafarers stranded abroad. While a member of Seafarer Association says government has completely ignored the issues of seafarers. भायर सावन लोक आहाय थोडे कॅम्पान आहाय, कुवेट UAE थोडे कॅम्पान आहाय, तेंगे हें काबार जालो आहा तेंगेलें नो देयर कॉन्ट्रॅक्ट इज ओवर. द मोमेंट कॉन्ट्रॅक्ट इज ओवर देयर इन्शुरन्स इज क्लोज. मोमेंट इन्शुरन्स इज क्लोज हेल्थ तांकां हें मेळना. इफ समथींग हॅपन्स टच वूड कितें जालें जाल्यार आज तांकां हॉस्पिटल केअर मेळना. तांकां दे आर ऑन द रोड, रस्त्यार आहाय, तांकां सॅलरी ना, तांकां जेवण सारकें ना. आयडेंटिफाय कर तांकां पयलीं हाड, तेंय सॉल्व ना. कोणा पण गेल ना थिंगा मायनींग ट्रक कितको भितर हाडपाचें बेगीन तें चालू आहा. मोडो कितको स्टार्ट करपाचो तें चालू आहा. कॅजिनो केदो कॉमर्स करया त्यो डेट फिक्स जालाय तें डेट पडोवंक लागले ते मोडक्या नंबरा मशीन हाल्या पोरां तेश कोन्न डेट पडपाक लागले. ऑल दीस इज नॉट इन द इंट्रस्ट ऑफ गोवा. सो मुगे मागणें गव्हर्मेंटाक लिसन टू द वॉयस ऑफ द पीपल. डोंट बी अ गव्हर्मेंट वीच इज फॉर प्रो रीच. हे पेड क्वॉरंटायन कित्याक लागून? कित्याक आमगे हितून जॉब इफेक्ट जातले. कंपनी वील नेवर हायर बॅक. गोवा इज अ स्मॉल स्टेट. कंपनी ऑल टायम नाका. हे स्टेटी आमकां मनीस नाका. कंपनीन सद्या इतली बर्डन गेलो आहा ते आमकां खंयच्या गांवांसून आमकां आमगे गांवां पावोवपाक हितून बर्डन गेलो आहा. आमगे स्टेट हे भाशेन आमगे कंपनी हे भाशेन टॉर्चर करता. पे क्वॉरंटायन कर म्हणटा. वी गोना डेफिनेटली लूज आवर जॉब्स. आनी वी एज अ सीफेरर्स वी हॅव ब्रेड एंड बटर फॉर आवर फॅमिलीज. हाल्या आमगे जॉब गेले जाल्यार गोवोरमेंटाचेर आमकां जॉब दिवपाक जावपा न्हय. गोवोरमेंटा कडेन इतली कॅपेसिटी आसपा ना हे सगळे सीफेरर जॉब दिवपाक. सो वाय वी आर फायटींग? कित्याक आमकां आमगे कंपनीचें बर्डन घायलो आमकां नाका. कंपनी आर डुईंग बीग फेवर्स फॉर अस. ते आमकां आमगे स्टेटी आमकां हाड पावयता. हितूर पासून आमगे गोवोरमेंट आमकां कांयच करपाक सोदना. हेजें आमकां दिसता आमगे गोवोरमेंट आमकां सीफेरर्सांक कांयच व्हॅल्यू दिना. Aniket Narvekar for Goa 365 from Panaji. Ponda Forest Office has filed offences against hill and tree cutting at Betoda and Kavre. 3 JCB machines and 1 truck was seized. The hill cutting that was going on in Betoda was in private land, while that in Kavre was in private forest. Santosh Tari of Aggressive Goans said the government is destroying Goan hills and natural beauty. He also said the government should put an end to this and form a policy to restore natural beauty of Goa. Government डेव्हलपमेंटच्या नावार रस्ते करता, फ्लायओव्हर करता, बट ही रस्त्याक आनी फ्लायओव्हरांची माती यूज करता ती खंयच्यान हाडटा. एक असो इन्सिडंट जाल्लो ढवळे आनी फर्मागुडीचो बायपास रोड आसा तेजेर फिलिंग करपा खातीर माती हाडटा. बट आमी इन्व्हेस्टिगेट केलें की ही माती खंयच्यान हाडटा ती. सो हे पळोवंक गेले जाल्यार कवळे पंचायत एरियेन एक हिल कटिंग जातालें. सो फर्दर इन्व्हेस्टिगेट केलें जाल्यार ते प्रायव्हेट फॉरेस्ट लँड तेतून हिल कटिंग जातालें. सो आमी 14 मे एक कंप्लेन दिल्ली फॉर चीफ कन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट, डेप्युटी कलेक्टर, पंचायत आनी आमचे TCP. सो आमचो डिमांड असो गव्हर्मेंटा कडेन की हे जे हिल कटिंग जाता आनी हो जो डेव्हलपमेंट करता तेजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें. Last week we had found 2 offence cases which involved cutting of trees as well as of hill cutting. So there were 2 different separate cases. One was detected in Betoda, survey number 292, wherein we had seized 1 JCB. That offence was cutting of trees and preparation of a road which was not having any legal permissions from any authority. So we have seized that JCB in that case. And in second case, there was illegal hill cutting as well as tree cutting. So therein we have seized 2 JCBs and 1 truck. And that has happened in survey number 4/1 in Kevla village near Kapileshwari. This property is basically identified as a private forest. So they also were not having any legal permission from any authority.
So in that sequence, we have seized these machineries and they are available with us as of now. We have booked separate offence cases and further inquiries in progress. Krishna Naik for Goa 365 from Ponda. The Transport Minister Marvin Gudino on Tuesday said that he had put a proposal to private bus owners to take over their buses for a certain amount of money. Also, the government would hold all fees, licenses, etc. in abeyance for the next couple of months to mitigate their losses. Around 150 bus operators from all over the state met Transport Minister Marvin Gudino discuss about the losses faced due to COVID-19 lockdown and also due to SOP on social distancing in bus they are facing loss. थोड्यो गोष्टी आमी केल्ल्यो आसा तेंचे रिन्युअलां जी आसा तेंच्यो इन्शुरन्स सोडून बाकीचे परमिटां जी आसा फिटनेस सर्टिफिकेट जी आसा that we have decided and central government has decided that will be valid until July end. म्हणजे तांकां आनी मायज पयशे भरवपा पडपा ना. थोड्यांनी बोललेले आसा कित्याक आपल्यान कॅन्सील जायत म्हूण ते आमी फुडले हेका एडजस्ट करतले. सबसिडी तेंची थोडी रिलीज जावना ती सबसिडी 70 केसीस येयल्ल्यो आसात त्यो हांवें आतांच डायरेक्शन दिला ताबडतोब रिलीज करूया. सम रिलीफ टू देम. लॉंग टर्म कितें करपाचें गव्हर्मेंटा कडेन फूल स्केल तांकां बस्यो चलोवपा सबसिडी दिवपा पडपा ना. आज कदंबा चलता ती सबसिडीचेर चलता म्हणल्यार आमी म्हणपाक शकता कित्याक सरकाराच्या पयशांचेर चलता ते कांय प्रॉफिट करना. तरी आसतना मोदीक हांवें हे बसवाल्यांक एक प्रपोजल दिल्लो जे बस आसा तांकां तुमी एक वर्किंग करा तुमकां कितले कॉस्ट येता चलोवपा बस तुमकां कितले प्रॉफिट मेळटा अदमासान अमके प्रॉफिट अमके मार्चान तांकां धरून सगल्यो बसी तरी आमी चलोवपाक येयले कदंबान जाल्यार कितें जावपाक शकता. एक सिनेरो आमी तो एनविसर्च केलो. सिनेरो असो की थोडेशे 2 पयशे जोडपाचे रूट आसतात ते जोडटा थिंगा कदंबा तरी मेळ्ळे आनी लॉस मेकींग रूट आसा थिंगा कदंबा मेळ्ळे ब्रेक इवन जावपाचे आनी कदंबा आनी मायज लॉस जावपाचे न्हू. वर्किंग कडून प्रायवेट बस ऑपरेटरां उमके पयशे मेळपाचे मेंटेनन्स सगळे तेंचे ड्रायव्हर सुद्धा तेंचो फक्त कंडक्टर पयशे घेवपी कदंबाचो म्हणजे वी विल इवॉल्व सिस्टम अशें हांवें तांकां एक प्रपोजल दिल्लें. पयले ते राजी नाशिल्ले आतां तेणी पयला पॅसेंजरूय आतां लोक भायर सरना 50% कॅपॅसिटी जायना सो कदंबा प्रपोजल बरी बरी आसतली. सो ते सगळे येयला आमकां प्रपोजल दी आमी इवॅल्युएट करता आमी गोडी एक्सेप्ट करतले. पणजी फोंडा मडगांव रुटा वयले बाकीच्या रुटांच्या ऑपरेटरांक घेवन जशे उसगांव सावर्डे वाळपय तालिगांव अशे मागीर मडगांव अशे सगळे रूट ऑपरेटर्स आयज आमी हांगा मिनिस्टराक मेळपा आयले कित्याक 1.5 म्हयनो आमी सामके घरा कडेन दवरल्यो बसी. तेज्या उपरांत आमचें कितें उलोवप जालें गव्हर्मेंटाचे म्हणजे ऑनरेबल पावर मिनिस्टरा कडेन आनी आमी त्यो तेणी सांगल्या त्या प्लॅना प्रमाणे आमी थोडे दीस चलयल्यो आनी वर्कआवट केले. जे लॉसीस आमकां जावपाक लागले ते आमी सरकाराक दाखयले की अशे अशे लॉसीस जाता म्हणून आनी आमच्यो एक 10 दीस पयलीं आमच्यो गाडयो ऑटोमॅटीक चलोवंक परवडना म्हणून बंद पडल्यो. आमी गाडयो बंद करूना आमी खंयच्याच पब्लिकाक प्रवासाक आमी त्रास करना. आमी मागणी म्हणजे आमचे लॉसीस आमची पेंडींग उरलेली फ्युअल सबसिडी इन्शुरन्स सबसिडी ती एक मागणी आसली आमची. त्यान भायर आमच्यो गाडयो बंद पडल्या परवडना म्हणून त्यो त्या रुटान कश्यो ऑपरेट करपाच्यो टॅक्सीस कशे आमी भरपाचे इन्शुरन्स कशे हे करपाचे त्यो आमी हे सॉल्व करपाक लागून आयज तेणी आमकां आतां सांगलां की म्हणजे वर्कआवट करता आपूण KTC कडेन म्हणजे बाय किलोमिटरांनी कशें वर्कआवट जातलें आमी डायरेक्टरा कडेन डिस्कस करून 8 दिसांनी आमी कितें तो म्हणजे दोगांकूय फेवरेबल आसतलो असो. फक्त तुमकां डायरेक्ट कितें दिवपाचें ना पूण दोगांचे वटेन एक बरें कितें एमिकेबल सोल्युशन जाता तसो तो कितें तरी एक काडटलो सोल्युशन आमकां आनी मागीर आमकां आपयतलो मिटींग घेवन कितें तरी फायनलायज करतलो 8 दिसांनी 8 दीस किंवा 9 दीस लागून. तोपर्यंत आमी म्हणलां की लोकांक त्रास जावचे न्हू आमी सदांचेच आमचे पॅसेंजर आमी लॉसीस बेर करून हे 8-9 दीस कितें आहा ते आमी आमचे ग्रूप करून त्या रुटाक आमी सर्विसीस चालू करतले फायच्यान अशें आमचें सगळ्यांचें एक मत आहा. Hiru Male for Goa 365 from Vasco. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Margao New Market will be open for Tuesday onwards, even on Sunday.
Police came on site to close the market as social distancing was not followed. But Market Association refused to close the market. This sparked tension. However, some shop owners closed shop on their own. MMC has issued guidelines to Margaon, Gandhinagar and New Market shop owners during the lockdown. Guidelines had suggested staggered opening of shops. However, Market Association announced to open all the shops. The association says even local MLA has supported the decision. आता चड लोक येना मार्केटान आनी सगळीं शॉपां पयस पयस आहा तशें डिस्टन्सींग दवरतात सॅनिटायझर दवरलेलें आसा मार्केटान आनी ते पाळटा आमी म्हूण आमी मार्केट ओपन दवरलां आमच्या MLAक विचारून ओपन दवरलें आमकां टॅक्स रिलीफ पूण ते कांय दिवना सद्या तरी म्युन्सिपालिटी आमकां गायडलायन्स एक कांय धाडूना आमच्या प्रेजिडेंटाकूय धाडूना आमकांय धाडूना की टॅक्स रिलीफ दिले जाल्यार एक वेळ आमी चिंतपा जाताले टॅक्स रिलीफ कांय ना आनी शिवोचे गायडलायन आमकां पयलीं तेणे येलो लायन आनी व्हायट लायन दिल्ली ज्या प्रमाणे आमी येलो एक दीस ओपन जाताले एक दीस व्हायट डे ओपन जाताले त्या प्रमाणे आसलेले अचानक आज आमकां कितें दिसलें मार्केट ओपन जाता म्हणून आमी शिवोचे ह्या मार्केट इन्स्पेक्टरान जो पर्यंत सांगूना तो पर्यंत आमी दुकान आमकां उगडपा ना गव्हर्मेंटान जे कायदो दिला त्या कायद्या प्रमाणे वचपाचें आमची आज अचानक कितें म्हणपाक सगळे जाण मार्केट ओपन करा म्हणपाक लागले थोड्यान मार्केट सगळ्यान जे सांगला त्या प्रमाणे थोड्यान ओपन केलें पण म्युन्सिपालिटी शिवोन परती ऑर्डर दिली की जे काल ओपन असलेले ते आज बंद आणि आज बंद असलेले ते ओपन करप येलो आणि व्हाईट मेंटेन करा म्हणून सांगत तशें आतां शिवोन मनीस धाडले पोलीस येले आनी आज ती दुकानां बंद करपाक लागले बॉर्डरीचे सगळे वेपार येता खावपाची घेता तो बरा कपडे येता सिमीट येता लोखंड येता ते कोणा लागून येता व्हडले बाबा लागून येता ते तुमी स्टॉप करा आनी आमच्या गोंयकाराची चिंता खाता म्युन्सिपालिटी येवन जर मार्केट बंद केलें आमी बंद करपा ना म्युन्सिपालिटी चीफ ऑफिसर येवन ना पुलीस येवन तांकां सांगतले आमकां बरोवन दिया आमी केन्ना उडी करपाचें आनी कितें करपाचें बाकीचें पेमेंट तुमी करता आमकां जाल्यार आमी बंद करता सो भायल्यान जे हिंगता तेजे तुमी म्युन्सिपालिटी कंप्लेन केला आमी म्युन्सिपालिटी कंप्लेन कितले फाटी केली आतां भायल्यान सगळे लोक येवन वेपार करता आतां सत्री आनी रेनकोट बीन भायल्यान विकता म्हणजे आमी वेपारांनी इतलो वेपार आयलो तो कितें करपाचो खावपाचो हेच गव्हर्मेंटा कडल्यान आतां तुमी वेपार आमचो घेयात आनी तुमी विकात आमी दुकान बंद करता आयज सगळे मार्केट ओपन आयज फूल मार्केट आयच्यान सगळे फूल मार्केट ओपन आसतलें आमी संडे पसून ओपन करतले कित्याक आमच्या सिजनात इतलो ते 3 म्हयने जाले आमी त्रास काडटात आमकांय बायल भुरग्यां आमकांय पयशे जाय गरज आहा एक दीस आतां हे दुकान उगडून पोट भरपी लोक आमच्या मार्केटान ते पुलीस फोर्स घेवन येवन तुमकां बंद करपाक आमी बंद करपा ना आमकां पयलीं लिखी दिया तुमी आमकां ही लायन मारून दिल्ल्यो हे मडगांवाक न्यू मार्केट प्रेसिडेंट विनोद शिरोडकर आमगे विराज आनी आमची कमिटीन डिसिजन घेतलें फूल हे लायनी मारपाचें आनी कलेक्टर आनी चीफ ऑफिसर एग्री जाल्लो आमकां कांय बरोवन दिवना तुमी कितले दीस बंद करतले कितले हें आमचें डिसिजन आनी गोंया म्हणटा तें डिसिजन व्हायट आनी येलो लायन मारपाक मडगांवकाराचें न्यू मार्केटार ट्रेडर्स असोसिएशनाचें एक्शन घेतलेली आनी ताका लागून ऑल गोवा ही स्टायल दवरलेली ताका लागून आमी आयच्यान फूल लायन करता आमची स्टायल अख्खी गोंयांत दवरची पडटा कित्याक गोंयांत सगळें ओपन जाल्ल्या एक दाखयचें एक मार्केट बंद ना नुस्त्या मार्केट ओपन ना भाजी मार्केट ओपन ना मागीर तर तुमकां कित्याक बंद आमकांय कित्याक बंद गोंयकारां लागून करा कित्याक गोंयकाराचे पासेस पिड्ड्यार आहेत न्ही गोंयकार म्हणटा व्हेरी डेंजर लोक पासेस काडटा काडटा आनी एक फावटी उठत तो स्टॉप जावपाक व्हेरी डेंजर जातलो हें इतलेंच तुमकां सांगता Ramesh Naik Raut for Goa 365 from Margaon. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log in our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook Goa 365 TV and subscribe our YouTube channel Goa 365 TV or download our app on both Android and iPhones to watch it on your mobile. Keep watching Goa 365.